So like immediately after the thing collapsed, it was just a piece of the sajja which collapsed. So immediately we evacuated them in the soil valley Saglia. Then we shifted the immunization station. Immunization is taking place on top. On top. So as a precautionary measure, we have shifted on the other side. That's all. There was no injury to anyone, no harm to anyone. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. कॉलेप्स जाला एक पोर्शन सज्जा कॉन्क्रीट सज्जा आशिल्लो तो कॉलेप्स जावन इनफॅक्ट ग्लास पेन्स देखून फुटले आनी त्या कारणाक लागून आतां सगळे एंटायर ओल्ड हातून शिफ्ट केल्ले आहा. इनफॅक्ट एक ब्लेसिंग इन डिसगायज म्हणल्यार जाता कित्याक आमी मागत आशिल्ले की जो हेरिटेज हाजो लेगसी आहा आमचो फादर मिरांदाचो ताणें हें स्टार्ट केल्लें. आतां एक 155 इयर्स कितें तरी एनिवर्सरी हें जाल्लें आसा फावंडेशन हाजें एनिवर्सरी जाल्लें आहा आनी त्याच इमिजिएटली देर आफ्टर नाव सी इट इज गोईंग बॅक इन टू हीज प्रिमायसीस तेणी जें केल्लें पळय आतां तातूंत वयता. इनफॅक्ट आमी मागत आशिल्ले की कितें तर यूज जावच म्हूण जो फादर मिरांदाचें जें आशिल्लें तें स्वप्न दवरिल्लें तें हें लिगसी आनी आज पळय देवानूच थंय धाडलें म्हणल्यार जाता सारको. आमी फर्स्ट ऑफ ऑल क्रिटिसायज करचें पडटा गव्हर्मेंटाक कित्याक हें हांगा शिफ्ट केल्लें कित्याक थंय पड म्हण तो अर्बन सेंटर चलतालो तें कॉलेप्स जाल्लें म्हण हांगा शिफ्ट केल्लें आनी हें पडपाक लागलें म्हळ्यार मेंटेनन्स तुमी करीत ना. आतां तें 14 lakhs कितें एस्टिमेट जाल्लो सिंगल टेंडर जालो म्हण आतां कितले टायम जाला आतां वर्स जावपा आयलें. सिंगल टेंडर जावनूय बी तुमी तें एक्सेप्ट करपाक शकना. 14 lakhs एस्टिमेट हांगा प्रायम मिनिस्टर येता तेन्ना 10 कोटीच आमकां बील मेळ्ळें आहा ताजेरूय आमी उलयतले हाजे मुखार जे नॅशनल गेम्स जाल्ले आहा तेजे आनी हांगा 14 lakhs हें जायना. इधर हें इमिजिएटली रिपेर जावचें आनी सांगपा म्हळ्यार आतां जें शिफ्ट जालां हें पर्मनंटली थिंगा उरल्या पुरो म्हण हांव मागता. इट शूड रिमेन देर ओनली लेट फादर मिरांदास लिगसी रिमेन देर फॉर एवर. दीस इज आवर स्ट्रॉंग डिमांड. कोणा दुखापत कितें जाल्ल्या ना कोणा इंजुरीज कांय जावना कोणा हें जावना. कितें पडलां एक्चुअली एक प्रोजेक्शन आसा विंडोचो सज्जा सो तो एंटायर करोड जाल्लो आनी ते स्टील बील सगळें हें जाल्लें. वयर सज्जा आहा ताजें कॉन्क्रिटाचो पीस ताजेर पडलो आनी त्या इम्पॅक्टाचेर हें सगळें पळय आनी इवन सायडीन सज्जा हेर सज्जा आहा ते पयले जाल्यार तेवूय बी सगळें हें जाल्लें आहा पेडे जाल्ले आहा. ताजेरूय बी कितें पडलें कसलो बारीकसो तेका इम्पॅक्ट जालो इवन वायब्रेशन जालें तेवूय पडपाक शकता.